मागीर काल एक पर्वरी इन्सिडंट जाल्लो एका चलयेचेर स्कूल ड्रायव्हरान मॉलेस्टेशन केल्लें आसा. तुमच्या हाजेर म्हणणें कितें? कशें जालें ती घटना म्हणजे काळिमा भासणारी दुर्दैवी खरें म्हणजे जाता तितलो निशेध करपाक जाय. प्रश्न कसो आसा पळय, जी पालक आतां आपूण कामाक बिजी आसल्या कारणान चडशीं म्हणजे पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक गाडयेन धाडटा आनी गाडयेन धाडल्या उपरांत ते गाडयेन कितें घडणुको जाता पळय पेरंट्सांक खबर ना. हांव तेमची अडचण समजूंक शकता, पण जे ड्रायव्हर आयज पळय व्हॅनी चलयता न्हू ते 90% मरे आवटसायडर आसा, आमचे गोंयकार ना. आनी प्रत्येक जाणाच्या मरे तोंडान चडशें हांवें स्वता पयलें म्हाज्या भुरग्यां पांक वयता तेन्ना पयल्लें आसा, प्रत्येकाच्या तोंडान तो गुटका आसता. ही मानसिकता मरे मागीर ती मरे तुका खंय तरी फ्रस्ट्रेशन म्हणटा फ्रस्ट्रेशन तें तयार जाता मरे अशें कृत्य करपाक वयता. खरें म्हणचें जाल्यार मरे सरकारान आनी गृह खात्यान जी स्कुलांनी व्हॅन पळयता तेची व्हेरिफिकेशन करपाक जाय. तांकां हाडून प्रत्येक ड्रायव्हरांनी चवकशी करपाक जाय. तेंचे कडेन हांगरचें कार्ड आसा काय ना तें पळोवपाक जाय, तेंची पार्श्वभूमी पळोवपाक जाय. कित्याक ही घडणूक अशी जाली कवळी म्हणून उगड जाली म्हणून कळ्ळें, अश्यो घडणूक खूब जाता आसतल्यो हो संशय निर्माण जाल्लो आसा. कित्याक हांव सुद्दां पळयतां जी पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक ज्या गाडयेन धाडटा पळय न्हू तांकां वेवस्थीत बसपाक सीट सुद्दां आसना. एकाचेर एका बसून तांकां चिड्डून तांकां स्कुलाक धाडटा हें बरोबर दिसना. खंय तरी माणकुली भुरगीं ती तेंचेर अशें वागप हें तेंच्या मनाचेर आनी शरिराचेर परिणाम जाता आनी त्यामुळे अशी घडणूक जाता. आनी कळ्ळें आसता दोनी पेरंट जेन्ना कामाक आसता पळय गव्हर्मेंट किंवा प्रायवेट न्हू तेन्ना तांकां भुरग्यां लक्ष दिवपाक टायम आसना. ते सकाळी फुडें तांकां तेच्या बरोबर सोडलें आनी दनपार ते ड्रायव्हरान हाडलें की पायलें ते घरा कडेन जेयला खायनात. ही आतां घडणूक जेन्ना घडली पळय ती दिसा कळोंक ना. म्हणजे त्या भुरग्याची पार्श्वभूमी एक जाली. अशें कितके तरी भुरगे आनी आसूं शकता. हे ड्रायव्हर जे आसा पळय ते कंट्री गोंयकार म्हाका दिसता 10% गोंयकार आसतले आनी चडशे भायले आसा. हांव पेरंट्सांक म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट आसा, तुमच्या भुरग्याची काळजी घेयात, तेजी बारीक लक्ष दवरात. कित्याक आयज जी घडणूक 6 वर्सांच्या भुरग्याचेर एका अत्याचार करप म्हणजे कितके भयानक कृत्य तेणी केलां आसतलें विचार कर पळया. आतां हांवें सोशल मिडियाचेर पयलें जे घर खंय सील केलां, घर सील करपल्यान प्रश्न सुटपाचो ना. हे गृह खात्यान खरें म्हणजे शिक्षण खात्यान खरें म्हणजे खंय तरी ती एक सीमा मारून दिवची पडटली, नाल्यार अश्यो घडणुको जायत रावतल्यो. आमी आतां हें उगड जालें म्हणटा. हांव सांगता सगळ्या गोंयांत अश्यो कितके घडणूक जाता आसतल्यो. काही गोश्टी भुरगीं उलोवंक पावना. जेन्ना एखाद्या चेडवाचे शारिरीक बदल जाता तेन्ना ताका कळना बरो टच खंयचो आनी वायट टच तो. हें खरें म्हणचें जाल्यार आवय आपले स्पेशली चेडवा मनशाक सगळें सांगपाक जाय अशें आनी तेजे कडल्यान सगळें बरें आयकून घेवपाक जाय. आतां मोबायलाचो जमानो येयल्ल्या कारणान आमी घरा कडेन येयले की भुरगे कडेन मोबायल काडून दिता, ते उगी रावचे म्हणटे आपणे मोबायलाचेर आसता. आयज मोबायलाचेर नाका आसले वेबसायटी ओपन जाता, तितून जें म्हणजे प्री मॅच्युअर्ड येता म्हणटा आमी म्हणटाले एखाद्याची म्हणजे बदल जाल्या उपरांत शारिरीक बदल जाल्या उपरांत ती पयल्या उपरांत एक सायकोलॉजिकल फ्रस्ट्रेशन येता आनी भुरग्यांकूय एक आकर्शण दिसता बाबा तांकां कळना वायट आनी बरें कितें तें. पण परत कितें सांगता हांव, पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्या कडेन खरें सांगता मना पळयताच्यान काळजीपूर्वक लक्ष दिवा. तांकां विचारा बाबा येयल्या उपरांत तूं कोण ड्रायव्हर तुका कितें म्हटलां काय, तूं हात लायला खंय काय, कितें केलां काय. आमी इग्नोर करता, आगो बाय तुजो काका मुगो हें करता आनी आमी विशय हाताळून येता. अशें जावंक जायना. ताका लागून सुद्दां पयलें सरकारान होम डिपार्टमेंटान हे सगळे ड्रायव्हर जे कोण आसा तेंचें व्हेरिफिकेशन करपाक जाय. तेंचे गाडयो व्हेरिफिकेशन करपाक जायो. ते गाडयो सुद्दां कंडिशनान आसना. आनी जी भुरगीं पळय कोंबून येता एका व्हॅनान, म्हाका दिसता एका व्हॅनान बसपाची कॅपेसिटी चडशी आसता ती 5 नाल्यार 6 जाण. हांवें स्वता म्हाज्या स्कुलान ज्या भुरग्यांक पायता पळय 50-50 भुरग्यांक 20-20 भुरग्यांक त्या व्हॅनांनी भरून हाडटा आनी गोरवांकय देंवयता. ही अमानुश कृत्य हें पयलीं बंद जावपाक जाय. आनी जे खंय घडणूक आयज जाले हेच्या फुडें जावच्यो न्हू. ही 100% खरें म्हणचें जाल्यार सरकारान आनी एज्युकेशन डिपार्टमेंटान काळजी घेवपाक जाय.